যিশুক আমি সুগলি নমস্কার করি। তাচে দলে সদানস আমচে তো দরুন আমকা তো পলেতা আমকা তো রাখতা আমকা তো সামালটা জসে বাসিন পেদ্রু জেন্না লারাঞ্চের আপলে দলে লাইতালো তেন্না তিন লারা তাকা গিরাস্তালি पण जेन्ना ताणें त्या वेळार जेजूचेर दोळे लायले तेन्ना ताका जेजूची घोटाय मेळ्ळी आनी ताका जेजून वाचयलो। तेच परी आमचे दोळे जेजूचेर लावन जे संकश्ट आमकां गिरास्तात तातूंतलो जेजू आमकां सुटयतलो, सुटका दितलो आनी आमकां तातूंतली भायर काडून ताचे गोठायेन ताचे वाटेन आमची पावलां मारूंक तो आमकां कृपा दिवन आमचें जिवीत परिपूर्ण आनी सुफळ करतलो। जेजू तुझ्या मोगाच्या आकट्यान आमची कालजां आतां लासूंक लागिल्लीं आसात। सगळीं आमची चिंतां, सगळीं आमची भावनां, सगळ्यो आमच्यो चाली तुझ्या मोगाच्या उज्यांत पेटोवन ताचो बसमो जावं।
pasat ti udik kan udik porzolo bang rabashin I tu ci sogli teni ci tu eram kan dilili asai pul janna ti ami sansari pototin vaprok laktaun tenna Tanci subitai sansaritza urta ani tantunam kanda duskai melona. Puljanna tits dredi tuja tapiat kurun dusrancha poreponam pasotami vaprung laktao tenna ti bagrabashin porzuluk laktao. Serat noi pun sorgar ami sokle amce jivit udik udik akarun ami jiok zai tu amka oshemuntai au survespur tu zodev Tuja ujivata godotta Auntuka santa biunaka Auntuja adara kieta Tuja ujivata godotta biunaka Auntuja adara kieta Jesus ci utra Ti ami ai kotao Ti ami am chakalzan kotsoya To am cha ujwata godotta To ami biung fona Kitak to mocha darak sodans asa Kabudit kotta, ania raga klagun ami kite na kite munuk laktao, koruk laktao, ye sokle deva suniena, kidak tatutle namka ani dusrang shanti melona, turami zano, yostu deva san upzona. Leponan jetao tenna tuts porivustu nirfol kolonk achuzatat puljanna jesuka mojo mas kurun jetao tenna mojo suklyo vostu deni वापरूक लगता जेसुस सबे अनि ये सोकले मोचे पासोत नोय पूर्ण देवाचे वोड मोईमे पासोत जेसु तू माका केतनात सोडी नाय नोईच मोजा आत मोजी आखी कूड
ba usod mo suklo tu Jesu beasa fokot amen ya akonit ya tu jaslan mochichivi dorvela sarungzai anti tu kurpa makadita sai Sur am campe coni zai, tin sur ulea Jesuia sa. Te vostu to pag, Jesu cei cotan doria, anta campe coni me uteli. Kita Jesu sun gun sodans baer sotta un focot. Maka bawarta sunzai. In bawartan, jenna tatsu sporsh maka lakta, tenna maka pekoni melta. Itlia zananchi kalza darun daliliasa. Tankayami jesushi adia. Ani ami jesuke koton. Tanca jivitan tanen sporsh gotsomlon tanka Jesu ke kotaya Santa Bionaka au tu jata rakieta Surgin so uno di loi Soglia suada so uno to Maguya Deva eka oja pacha somskaran Tue nam kantuja kosta morna sogras gurundola
tot tu ce am asăroctat cea povitră guta ci bocti corung, ania vorbi tamona sana tu ce surune ță folam ca bogung faocor, tu în zogie ta în razvor ță lui tai, sasna cea sasna. Page 2, A4. Ce ani poi trotme ce navin. Amen. Am ce sumia în Jesu Crista ci curpa. Deva ți mog, ani poi trotme ce oi cort, tum ce soveasu. Tum ce soveasu. Băinilor în baună, ai sunt crad muntot, am ca încherit bășin, Jesu cea mogață ugras, iată. Ta ce cal zantan, tane n-am ți mog, chelul asa. Ani ami, taci curpin boron, tați mog curunc, toiera sau, cup proietnă cotau, ani am ca te bașin geuncui tanen sondi di lilia sa, taca la gunami taca argan diunc, ata, o veil taci burbur sarunca uneta. Punami bori muncea curi, sot curun, am ce cintnani, am ce bhavanani, white prasta, antenna, आम्ही चुकी करता मागीर आमकां दूख भोगता मागीर आमी सगळींच भितरल्यान कासावीस जाता पूण मागीर ताची कृपा आमकां मेळटा ताकाच आमी उलो मारता आनी तो आमकां तातूंतली सुटका दिता आनी शांती हाडटा पूण अशें घडटना फुडें आमी तेच भाशेन त्याच मार्गार आमी वचोंक फावना पूण जेजूच्या तर ह्या वेळार असली पळय आमची चाली आसात त्यो सगळी आमी कबूल करया आनी देवाक आमच्यो त्यो दिवन ताणेन आमकां ताची चाल आमचे सोबें रुजोवच्याक आतां आमी ताचें भोगसणें मागया आनी एकामेकाचें आनी सगळीं जाणां काळजान थाण म्हणया हांव पातकी म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत बगेवन सदांच सांकवार मारयेक सगळ्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता सोरपुदेदा देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाचे जिविताक पावूं आमेन मागुया काकळूत सारा बापा आमच्या पातकां पासत गायिल्ल्या तुज्या पुताच्या काळ जावं देशी मोगाची उप्रमीत दिर्वी तूं आमचे रोत्ताय शेवट पर्यान आमचो मोग केल्ल्या ताच्या भोग उदार काळजाची
आमचे जिणेंत खरी भक्ती करूंक आनी मोगान ताका सर्व पातकांचें फारीकपण दिवंक आमकां उदार काळजाचीं कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सव्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी चीत दिवन आयकुया. भागेवन पावलून फिलिपकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. म्हज्या बाबा भयणीनो, हुर्बेन म्हजो पाटलाव कोरात आनी तुमकां मेळ्ळोल्या आमच्या नमुन्या पोरमोणे चलतोल्यांचेर दोळे दवरात. खरेंच हांवें तुमकां पुस्कोळडां सांगलें आनी आतां रोडून सांगतां. जायतीं जाणां क्रिस्ताच्या कुर्साचे दुस्मान जाल्ले परी चलतात. तांचो शेवट निसंतण, तांचो देव तांचें पोट, तांची व्हडवीक तांचे लोजेर आसा. संवसारांतल्या वस्तू भायर तीं आनी कित्याकूच मोल दिनात. पूण आमचो काशा देस सोर्गार आसा आनी सोर्गार तावनूच एक सोडवण नार येतोलो म्हूण आनी आशोन रावतां. सोमी जेजू क्रिस्तो तो आपले पोलसोलीट कुडीच्या उजवाडान हें आमचें हलके कुडीचें रुपांतर कोत्तोलो. सोगल्यो वस्तू आपणाचे आदीन करूंक शकता तेच पदवेन हें रुपांतर तो करतलो. म्हणटोच म्हज्या बाबा भयणीनो आनी प्रितिवंत इश्टानो, सोम्या सोवें थीर रावात. तुमचो मोग आसा आनी तुमकांच हांव आवडेतां, कित्याक तुमी म्हजो संतोश आनी मोहिमेचो मुकूट. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो संतोश भरीत आनंद भरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया म्हणुया. संतोश भरीत आनंद भरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया हीं उतरां म्हज्या कानार पडटाच केदो व्हडलो संतोश म्हाका भोगलो. आमी पावल्यां जेरुजाल्या, तुज्या दारवट्यांचेर आमचीं पावलां, तुजे भितर रिगले आमचे पांय. सबाब संतोश भरीत आनंद भरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. तुंय सर्वेस्पराचें नांव वाकाणूंक इज्रायलाचो कायदो थंयसर मांडल्यात. मुनसुबेच्यो सोद्रे दाविदाच्या गोराण्याच्यो सोद्रो. सबाब संतोश भरीत आनंद भरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. उद्गार कोण देवाच्या उतराक पाळो दिता असल्या मनशा सोवें खरेंच देवाचो मोग सोपून जाला. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. आपल्या शिस्सांक जेजून अशें सांगलें, कोण एकलो ग्रेस मनीस आसलो आनी ताका एक मुक्तम आसलो. वो ताचे ग्रेस्कायेची वाट लायता म्हूण कोणेन ताचे सोशीं वचून हाचेर फिर्याद दिली. आका आपूण हाडून दोनयान विचारलें, तुजे विशीं हांव हें आयकतां तें कितें, तुज्या कारबाराचो हिशोब दी, तर ह्या फुडें म्हजो मुक्तम जावंक तुका मेळचें ना. तेन्ना मुक्तमान आपणाच भितर म्हणलें, म्हजो दोनी म्हजे कडचें मुक्तमपण काण घेता म्हणटोच हांवें आतां कितें करचें. खणूंक म्हाका सोकत ना, भीक मागूंक म्हाका लॉज दिसता. बरें, म्हाका मुक्तमपणावेलो निकाळ्ळ्या उपरांत कोणेन तरी म्हाका आपणागेर घेवचे खातीर
हांव कितें करचें तें म्हाका कळ्ळें. आपल्या दोनयाच्या एकेकल्या रिणकाराक आपोवन ताणें पयल्या लागीं विचारलें, म्हज्या दोनयांक तूं कितें देवो आसाय? ताणें जाप दिली, शिमोर माप तेल. हाणें ताका सांगलें, तुजें रीण पत्र घे, वेगी बॉस आनी ताचेर 50 बरय. मागीर दुसऱ्याक विचारलें, तूं कितलें देवो आसाय? ताणें पोत्तीपाळ केलो, 100 मापां गोंव. हाणें ताका सांगलें, तुजें रीण पत्र घे आनी 80 बरय. आनी तजवीतेन आपलें काम केलें म्हूण त्या नाडबुड्डेच्या मुकदमांक दोनयान वाकाणलो. कित्याक संवसारी मनशां आपल्या सारके लागीं चलतात, घोळटात. उजवाडाची मनशां परस अदीक तजवीतेची. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. म्हज्या भयणीन आनी भावनो, तुमी पळयलां आयज जेसून कोणाचें म्हणणें तूं वर्णन केलेलें आसा तें एक बरो मनीस न्हय तो, पूण तो कशे भाशेन संवसारी नाडबुद्दीन आपलें जिवीत सादता आनी जीं कोण देवाचीं तीं आपली बुद्धी बिलकूल वापरिनात. म्हणटोत आमी कशे भशेन आमचें जिवीत सारूंक जाय. पावलो आमकां सांगता, आमच्यान आमचे वस्तूंकी तें जिवंक जायना, पूण आमकां पवित्रोत्मा दिलेलो आसा. पूण पवित्रोत्मा आमकां मेळोंक जाय जाल्यार तो आमकां पयले वाचपान सांगता, आमी हिंचो चिटकोन रावंक जाय पळय तें जेजूक. कित्याक जेजूची सगळी बोडाय आमकां येतली, ताची घोटाय, ताची जाणवाय, हे सगळें आमकां तो दितलो. ताका लागून आमचें जिवीत आमचें सोवेनूय ताचें सोवें धरून तो आमचें सोवें तें जियेतलो म्हणून तो आमकां सांगता. आनी ते भाशेन तो जियेलो म्हणून ताणें आमकां आपल्या जिविताचें वर्णन केलेलें आसा. आनी ताका लागून म्हणटा, आमी तुमकां नमुने जालेले आसात, तर तुमी दुसऱ्यांक हे भाशेन नमुने जायात. सांता भोक्तांनी आपलें जिवीत ते भाशेन सारलेलें आसा. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरानूय पयलो तो आपणाचे वस्तूंक जियेतालो, आपणाक जाय पळय तशें करतालो, देवान ताका जाणवाय दिल्ली, बरें मन दिल्लें, पूण तें आपले बुद्दीन तो वापरतालो. पूण मागीर ताका कळ्ळें, जशे भाशेन पावलोकूय कळ्ळें, हें सगळें मेळ तें कांयच फायद्याचें न्हय. आनी हाका लागून ताणें आपलें जिवीत उदीक आनी उदीक जेजूच्या ताब्यांत केलें म्हणून आयज पुऱ्यान गोंयांत, आपल्या देशांत पुऱ्यान न्हय, गोंयांत ताचें कितलें व्हडलें जालेलें आसा. कितलो लोक ह्या बाजिलिकेंत येतात आनी कित्याक लागून येतात? कित्याक ही ताची कूड आसा जी आजून पुऱ्यान एक नमुनो जाल्लेली आसा. जी जेजूक एकवटोन जियेली ती कूड आजून पुऱ्यान पिकोवणी आनी बरेपण फाव करता. लोक हिंचेय जातीचो, हिंचेय कातीचो, हिंच्याय देशांतलो आनी कसलेय पद्दतीचो हांगसर येता आनी तांकां शांती मेळटा. हे भाशेन आमी जेजूचे एकवटाचे नमुने जावया आनी अदीक आनी उदीक ताचें जिवीत आमच्या उतरांनी, कन्यांनी, चालींतल्यान दुसऱ्यांक अणभोवंक ताच्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तें जिवया. आमचे हात अशे उंटेन दवरया, दोळे बंद करया आनी प्रत्येक संस्कारांत जेजूक आमी आमचे कुडींत, मनांत, आत्म्यान स्विकारून ताचें सवें आमचें सगळें भितरलें अंतस्करण रिकामें करया आनी भितरल्यान अदीक आनी अदीक नितळ, निर्मळ ताचे उद्देशीन जावन ताचें जिवीत ताणें आमचें सवें चलोवचें म्हणून ताका आमचें सगळें जिवीत भेटोवया. आनी हे परी भेटोवन सगळ्या संवसारा पासत ताका एकवटान आनी ताचें सवें एकामेकाक एकवटोन
सगले आमच्या भाव भयणी पासून आम्ही मागया. सोर पदवेदार आणि काकलुत्सारा देवा, तुझे आख्य रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टोतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबादतां ती कोण वाळयन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्ट पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फाव ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक एक गुणाधीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फाव तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. पेज म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपुदेदार देवा बापाक मानता तसलीं जा म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आन्याके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. भोव मोगाळ बापा, तुज्या प्रितिवंत पुताच्या काळजाचो उतरां व्हरतो मोग पळोवन हें आमचें बलिदान दोयेन मानून घे. आमचे उत्सुकतायेक लागून आमी परतून परतून तुका अपमान करता. तर ह्या बलिदाना वरवीं जेजूच्या विस्वासी मोगाक लागून उदार काकलुतीन आमच्या अपराधांचे बोक्षणे आमकां दी. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळ जावं उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्वकालीन सोर तायन जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जेजून आमचो इतलो मोग केलो की खुर्सार उबारलेलो आसून आमचे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. उगडलेल्या ताच्या कोणवळांतलें व्हांवलें रगत आनी उदक जिवीत दितल्या संस्कारांची पवित्र सुभेक फुटली जोर. सोडवणेच्या जोरीन संतोशान तान बागोवच्याक आपल्या विजलोल्ल्या काळजान सोडवंडार सगळ्या मनशांक आपयता. देखून आतां देवदूतां भक्तां सांगती निरंतरी तुजी स्तुती आमी गायता. पवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सोर्ग आनी संसार बोला तुज्या वैभवान. उंच स्वर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंच स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्रत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली.
तुका नव्यान दिन वाचलो बापा, ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणले तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोरोराचे हे रोगत, पातकांचे बोक्सणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत ते वारोवतले, हे म्हज्या उगडा साक करात. So good por go to ya Somya Jesus tuje morona mi somorota tuje mono jivan para mi morgota tuja renya pavia treto papa jesus cha morna cho ani puno jivan ponacho ami bhakti puni gudas kota आनी वो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले त्यो पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा, आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पूण नोजवणपणाचो बरवासो दुर्मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजळी तुमकां मोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दोया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती तिचे पोती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत धर्म दूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान ते सगळें भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. सगळीं आमची खाजगी मागणी इंतेसा मनांत दवरया. ह्या मिसाचे खेरी तिंतेसां आसा ते मनांत दवरून आतां काळजान जेजूक एकोठोन ताचे पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान जेजूक एकोठोन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां, तशींच आमची पातकां भुगोस, आनी आमकां ताणें पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवसकाय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाच्यान उतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवणकी पदवी आनी महिमा तुशी सासांच्या सासांक. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदूतांक म्हणले आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. जेजूक एकोठोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सोगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमच्या आत्म्यान शिवंक हें मागणें आतां आमी काळजांत थावन म्हणुया. म्हजे जेजू,
भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूत आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका आयकोडटा. तुजे सरशिल्लो कडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. पेज 54 D13. हे दुनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे पोरमणें तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी, इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. देवा आमच्या बापा, ह्या प्रिती मोगाच्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला. ताचे वरती सैमावरतो मोग आमच्या काळजांनी पेटय. अशें तुज्या पुता जेजू सरशीं आमकां उदीक उदीक ओडून घे, आनी आमच्या भावां भयणी सवें तूं खरेंच जियेताय म्हूण ओळखून मोगान ताची चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन. आमेन. भयणीन आनी भावनो, आमी सदांच जेजूक वाखाणीत रावया, कित्याक तो पयस ना, तो आमच्या काळजांनी जियेता. तर एकूच म्हत्वाचें, कृपेन बरोवन ताची आठवण सदांच जिवी दवरया, कशी प्रत्येक संस्काराक आमी हाजीर जावया. आनी तो संस्कारांत आमच्या कुडींत मनांत आत्म्यांत येता, आनी सगळें आपणाचेर तो ओडून घेवन आपलें जिवीत आमचे सवें तो जियेता. हे ह्या एकवटान तर आमी जियेत, बाकीचें सगळें थाऱ्यार येतलें. आतां आमी भाग्यवंत फ्रांसिस शेवर कडेन मागया, आनी तो आमचे पासत विनंती करतलो. भाग्यवंत फ्रांसिस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळ्यांच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तुगेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेंत भरलो, आनी संवसारांत तुजी कूळ लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देणे खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव, आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवंत फ्रांसिस शेवेर कडेन मागचें. आमचे अत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता. आनी सोक्ट पासत जेजू बरोबर पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा. आमेन. आनी सोरपुतेदा देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन एकामेकाचो मोग जेजू सवें करूंक तुमकां धाडटा. देवाचें वडकार. पेज 86 F1.